नमस्कार, हांव राजदीप नायक. फाल्यांच्यान म्हणजे 19 मेच्यान 22 तारीख मेरेन 4 दीस हांगासर कला चेतना वळवय आनी कला आनी संस्कृती खातें गोंय सरकार हांच्या दोगांच्या जोड पालवान एक नाट्य महोत्सव आमी आयोजीत करता. खरें म्हटल्यार हालींच जे आमच्या मदल्यान अंतरल्या ते डॉक्टर केतन भाटीकार हांच्या फुडारपणा खाला हो महोत्सव जावपाचो आशिल्लो, पूण आतां आमी ताजे यादीक हो महोत्सव ऑर्गनायज करता. ह्या महोत्सवान 4 कला चेतनाची नाटकां जातलीं. पयली दिसा जातलें गांव जाला जाणटो हे म्हादयचेर आदारीत, ज्या नाटकान वर्ल्ड रिकॉर्ड केलो. एका दिसा 7 प्रयोग करून वर्ल्ड रिकॉर्ड केले. ते नाटक परत एक फावट निमण्या फावटी ह्या कला मंदिरान जावपाचें आसा बरोबर 7:30 वरांचेर. दुसरे दिसा म्हणजे 19 तारखेक फ्रेंड रिक्वेस्ट कला चेतनाचेंच नाटक जे सुशांत नायकान बरयलां आनी बसयलां. तिसरे दिसा म्हणजे 21 तारखेक यो घर तुमचेच हे नाटकाचो प्रयोग जातलो. आनी निमणे दिसा काणी नव्या युगाची हे नाटक आनी तियात्राचो मिलाफ आशिल्ले, संगम आशिल्ले तियाटक गोंयान पयलेच फावट असो वेगळो प्रयत्न केला. त्या नाटकाचो 50वो प्रयोग हांगा 22 तारखेक जावपाचो आसा. सो ह्या 4 नाटकां खातीर आमकां दर वर्सा फोंडेचे प्रेक्षक रावता की थिएटरान ह्या नाटकां पळोवपाची मजा वेगळी आसता. आनी आमी दर वर्सा फोंडेच्या लोकां खातीर खास हो महोत्सव ऑर्गनायज करता. आनी ह्या वर्सा तो केतन भाटीकार ऑर्गनायज करपाचो आशिल्लो, पूण आमचे देवाची कितें हें खबर ना, म्हणून ते आमच्या मदल्यान गेले. पूण तांचे यादीक आमी हो महोत्सव ऑर्गनायज करता. सगळ्यांक विनंती करता. आनी हो महोत्सव जावच्या आदीं 7:30 वरांचेर आमी ताका आर्गां दिवपा खातीर एक ल्हानसो सुपल्ली कार्यक्रम करतले. त्या कार्यावळीक केतन भाटीकाराचे बरे मागपी तेंचे सोयरे, तेंचे फ्रेंड जे कोण आसा तांणी मुजरत येवचे आनी ताजे यादीन आमी 4 दीस हो महोत्सव ऑर्गनायज करतले. कारण ते कलाकारांक आनी कलेक खूब म्हत्व दिताले, इम्पॉर्टन्स दिताले आनी ताज्या आत्म्यांक एक वेगळे तरेची श्रद्धांजली म्हणून आमी हो महोत्सव फुडें करपाक ठरयला. सो सगळ्यांक आपोवणें दिता. केतन भाटीकाराच्या यादीक आमी हो महोत्सव 4 दिसांचो जैत येवन करुया. तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचें आपोवणें. देव बरें करूं.